तुका ह्या दिसांनी आमी पळयता की लॉ अँड ऑर्डर सारखे कॉलॅप्स जालेले आसा. तेजे भायर आमी हे पळयता की बायलांचेर अत्याचार, भुरग्यांचेर मर्डरी केस, ड्रग्स वाडलेले आसा. तेजेर तूं कशें पळयता? लॉ अँड ऑर्डर हाली खूबच म्हणल्यार पेड्यार जाल्लो आसा आमचो. कित्याक फाटीं बी हांवें सांगलेलें की पुलीस व्हेरिफिकेशन्स जे आसा ते सारके जायना. एक सेकंडली आतां ल्हान भुरग्यांचेर किंवा व्हडल्यांचेर अशें कांय डिफरन्सच ना. आतां क्रायम म्हणटा दोगांयचेर हे जाता, कळ्ळें न्हू. सो दोगूय सेफ ना. सो आतां पळोवपाक गेल्यार सगळे असेंब्लीन सगळे उलयतात, पूण क्रायमा बद्दल वाडला तेजे बद्दल कोणूच उलोवंक वचना की हेका स्टॉप कशें करपाचें. कित्याक क्रायम म्हणटा तो केन्ना स्टॉप जावपाचोच ना. कित्याक हांगासर लोकांक सद्याक जी कॉम्पिटिशनां जाल्ली आसा की हांव म्हाजे कडेन उमकी आसा जाल्यार आपूण तेजे कडेन डबल आसा आपूण टिबल करून दाखयतलो. जी लालच आसा मनशाची, ते हिसपान आमी आयज रुमां भाड्याक दिल्ली आसा. धाकटी धाकटी रुमां, तेंची आयडेंटिटी सारकी जायना. लेबर्स हाडलेले हांगा ब्रिज बांदतना, आमचे अटल सेतू देखून बांदतना खुबशे लेबर्स येयलेले जे आतां ब्रिज बी बांदता सगळे. तेंचे वांगडा खुबशे लेबर्स येयले. आनी लेबर्स जेन्ना आउट ऑफ गोवा, आउट ऑफ इंडिया वयता खंयचो बी, तो चड करून आपले जे क्रिमिनल केसीस आसा ते चड करून अशेच दुसऱ्या स्टेटीन येवन लेबरांचें काम करून रावता. सगळ्यांक ना, पूण थोडेशे आसा तशे. थोडे म्हणल्यार म्हाका दिसता मॅक्सिमम आसतले. सो ते भायर आमी पळयता की एक जाणटी बायलेचेर सुद्दां रेप जालो. मागीर कलंगूट ते 3 चेडवांचेर रेप जालो. आयचे डेटीक जे स्लोगन आसा इंटरनेट एक्सपेन्सिव्ह करपाचो, कित्याक इंटरनेटाचेरूच सगळे फोन हे सगळे चलता. कित्याक जो फोन आसा न्हू तो दोळ्यांकडे असो जाता. आनी थंय तूं जेन्ना ते पळयता, आमी जेन्ना न्यूज देखून करता न्हू की उमक्या भुरग्याचेर रेप जालो किंवा उमक्याचेर रेप जालो, आमी हो न्यूज डिफरंट हितून करपाक जाय. कित्याक त्या क्रिमिनल मनशाक अशें दिसता की जो रेपिस्टूच आसा त्या मनशाक अशें दिसता की अरे हेका रेप केलो, हेका कांयच जावंक ना, आपूण सुट्टलो. सो आनी जे कायदे आसा थोडे की विटनसीस आसना थोडे. आतां एक तुमकां एग्जांपल दिता. फाटीं एक चेडवाचेर तसोच हे जालो. फ्रेंड स्वता जावन भितात. फ्रेंड्सांक खबर आसता की आमी तेका पार्टीक व्हेलो आनी तेजे कडेन अशें जालें. कोणें केलां तेय खबर आसता, पूण कोण फुडें येवन सांगना. कित्याक तेंचे आवय बापूय तेंकां फाटीं काडटा. आमकां केसीच्यो भानगडी नाका, आमकां ह्यो झंझटी नाका, तूं सायडीक राव, तुजे एग्जामी चलता, तुजे हे आसा, तुजे ते आसा, आमची नांव खाण जातली, तूं थंय कितें करतालो म्हूण लोकांक सांगतलो. सो हेजे तेका लागूनच जे आमी आमच्या भुरग्यांक फाटीं काडटा दुसऱ्यांक विटनस रावपाक, जे ऑलरेडी दोळ्यांनी पळयला कोणें केला, तेन्ना दुसऱ्या क्रिमिनल जो रेपिस्ट आहा, एक्युज्ड आहा, तेका तो फायदो मेळटा आनी तो सुट्टा. सो जेन्ना आमी वग्गी रावता तोंड बंद करून, तेन्नाच तर हे क्रायम चड जाता. सो हेजेर तुका कितें म्हणपाचें? पुलिसांनी कशें दखल दिवपाची गरज आसा म्हणटा? पुलिसांनी स्ट्रिक्टली म्हणटा ते आतां क्रायम म्हणटा ते स्टॉप कशें करतले हे पुलिसांक बरे भशेन खबर आसा. पूण तेंकां वयरसून जेन्ना ऑर्डरी येता की हे करनाका ते करनाका, तेंकां सगळ्यांक आपापली एरिया सांबाळून काम करची पडटा. कित्याक हो डिपार्टमेंट म्हणटा आपूण थंय वयचो ना, तो डिपार्टमेंट थंय वयचो ना. जेन्ना रेप जाता किंवा मर्डर जाता तेन्ना सगळ्या पुलीस स्टेशनांनी वांगडा मेळोन काम करपाक जाय आनी तेंकां ती सुटका दिवपाक जाय. हे आमी एका वर्सान, हे आमी 2 वर्सान आमी पळयता जो ड्रग्साचो जो कन्सायनमेंट जो पुलीस धरता. पयलीं धरताले की 50 लाखाचे या तर 20 लाखाचे. आयज कोट्यांनी करोडांनी पयशे ड्रग्स कन्सायनमेंट धरता. जाल्यार ड्रग्स येता कोण आनी तेका सपोर्ट कोण करता अशें गोंया भितर तेका येवपा खातीर भितर एंट्री? ड्रग्स म्हणटा ते पुलिसांक एक्चुअली सगळे खबर आसता. प्रॉस्टिट्यूशन खंय जाता, ड्रग्स खंय जाता, इलिगल एक्टिविटीज खंय वयता, हे पुलिसांक एक्चुअली सगळे खबर आसता. अशें ना की तेंकां खबर आसना, पूण खंय तरी ते बी भिता तेंकां हात घालून. जेन्ना तेंकां वयरसून ऑर्डर येयली की ते रेड मारूंक बसता, तेन्ना तेंकां इतले करोडांचे धरपाक मेळटा. जर हे तेंच्यांनी पयलींसूनच जेन्ना स्टार्टिंगसूनच जालेले तेन्नाच स्टार्ट केलेले जाल्यार आयज इतलो ड्रग्स आमच्या गोंयांत आसचो नासलो. सो ही सुटका पयलींसूनच जाल्ली आसा. म्हणल्यार हांगा धरप कशें जाता. आतां आमकां कशें दिसता कितें बाबा आतां बिजनसाचेरूच तुका उलयता हांव. समज रेस्टॉरंट बिजनस आसा,
तो आपले बरें चलपाक जाय म्हणून तेजी लावून दिता. हेजे मिनींग पुलिसांक सगळी खबर आसता कोण आमकां लावून दितलो, म्हणल्यार टिप्पणी टीप जी दिता ते कोण दितलो हे पुलिसांक खबर आसता. तरी बी पुलीस जाणा जावन बी थोडे कित्याक तांकां कोण इन्फॉर्मेशन दिता तो तांकांय कोण इन्फॉर्मेशन दिता आसतलो, सो ते धांवता आसतले. सो पुलिसांक सगळी खबर आसतना पुलिसान एक्चुअली कोणाचो मनीस आनी कोणाचो ना हे न पळयता आनी विदाउट पावर, विदाउट व्हडल्या मनशाचो पावर हे सगळे चलोवंक शकत ना. कित्याक तुका हांगा गोंयांत क्रायम करतलो जाल्यार व्हडलो कोण हेड एक ऑफिशियली आनी एक पॉलिटिक्स नासतना आनी एक स्वता लोकल सपोर्ट नासतना असले इतले ड्रग्स गोंयांत घेवन आनी रावूंक विकूंकूच शकना. आमी पळयता की आतां जे कोस्टल बेल्टाचेर आमी जे ड्रग्स मेळटाले आयज ते सिटीन पावलेले आसा आनी ते भितर गांवांनी सुद्दां पावलेले आसा. मेन पर्टिक्युलरली म्हणटा तो गांजा विलेजान गांजा जो प्रकार आसा, गांजा कॉलेजीन देखूनय जाता ते उगवता, सिटीनी उगवता गांजा, तेजेर कशें पळयता तूं? आता कितें जाला तुमकां म्हणटा न्हू क्रायम म्हणटा तो एक सगळ्यांक एक अशें जाल्लें आसा की काय न्हू क्रायम म्हणल्यार आतां आपूण सुट्टलोच, कितें जातलें भितर पडटलेच. एक जाल्यार तांकां पुलिसांक हात लावपाक मेळना, ह्युमन रायट्स वयता तेंचे अगेन्स्ट उबे रावता, मारलो कितें केलो तांकां टॉर्चर देखून केलें जाल्यार ह्युमन रायट्स उबे रावता. सो पुलीस करतले कितें? सो पुलिसांनी ट्रिटमेंट सगळ्यांक सेम करपाक जाय. आनी म्हाजे गांजा पळय आसा हेजेर म्हाका एक्चुअली ड्रग्साचे बद्दल कित्याक आमी म्हाका इतले हे ना, पूण पुलिसांनी तेजेर चडसो हे करपाक जाय आनी बंद करपाक जाय जाल्यार कॉलेजीचे उमके मिटराचेर उमके हेजेर अननोन पर्सन आयडेंटिटी जालो किंवा लोकल देखून जावं तो थंय दिसती पडटा, आपले स्वताचो विलेज सोडून आपलो स्वताचो एरिया सोडून तो त्या कॉलेजी कडेन दिसता किंवा त्या गांवा कडेन दिसता, तेजेर नदर दवरूंक जाय की तो कित्याक लागून थंय येयला. कित्याक आयजकाल चडशे ड्रग्साचोच बिझनस बॅगां देखून स्कुलाचे बॅग देखून घेवन जाता. म्हणल्यार तूं म्हणटा ते सारकें आयडेंटिटी व्हेरिफिकेशन जावपाची खूब गरजेची, इवन लोकलाची जावपाची गरज आसा. कित्याक लोकला कडेन आमी तेंची इन्फॉर्मेशन काडना, हेजे कडेन हे सगळे म्हणल्यार आयजकाल जी स्टायल्स आनी लायफस्टायल जी जे भाशेन जाल्या सगळ्यांची तेका लागून बी पॉकेट मनी थोड्यांक पावना आनी तांकां संवय खूब जाल्ली आसा की सगळेच पार्टी हे ते गर्लफ्रेंड्स करया, फ्रेंड्स सर्कल करया, पार्टीज करया, आमी आपल्या बोल्सान पयशे मोडया. सो हे सगळी स्टायल जी आसा तेका लागून बी भुरगे खूब वायट रस्त्यार गेल्ले आसा. सो हे पुलीस पळय बारीक बारीक लोकांक दवरता, बारीक बारीक जे आतां कोण खंय सापडलो आनी खंय सापडलो ते भुरग्यांक तेंच्यांनी चान्स दिवपाक जाय की तांकां बरें शिकपाक, बरें हितून रिहॅबान बी घालून तांकां एक फुडें काडपाक जाय. तांकां डायरेक्ट काडले भितर घातले, व्हडल्या मनशांक जो मेन आहा ताका तुमी सोडटा ताकाच धरा न्हू, सगळें बंद जातलें. तुमी मुडांसूनच जेन्ना कापून उडयतले तेन्ना आमचे भुरगेय सेफ जातले न्हू. आयज ते भुरग्यांच्या आख्या रक्तान सगळे ते विश भरलेले आसा, ते ड्रग्स कितें गांजा वांजा म्हणटा पळय तेका लागून. ओके. आनी सेकंड तेन्ना इतलो प्रकारचो तेन्ना ड्रग्स धरता तेका डिस्ट्रॉय केन्ना करता कांयच कळना. एक्चुअली ती डिस्ट्रॉय करपाची गरज आसा न्हू, ती डिस्ट्रॉय करिना, ते काडून दवरता न्हू आपले हितून लॉकरान लॉक मारून. सो तेच मागीर खंय वयता. स्पेशली म्हणटा ते आयजकाल आतां न्यूज देखून हांव पळयता की पुलीस देखून गांजा ओडटाना धरलो खंयच्या तरी स्टेटीन, न्यूज पळयताले हांव. सो जेन्ना हो गांजा आसा पळय स्वता पुलिसांनी आपल्या स्वता डिपार्टमेंटांक पयलीं अल्कोहॉल, ड्रग्स आनी स्मोकिंग जे कोण करता तांकां डिपार्टमेंटान दवरूंकूच जायना. जेन्ना तो स्वता घेता तो ताका कितें स्टॉप करतलो? तूं पुलीस डिपार्टमेंट न्हू, यू आर वेअरिंग अ युनिफॉर्म. तुमकां पळोवन भुरगीं भिता, पयलीं भितालीं आयज भिना. कित्याक तुमी बी स्वता तितूनच आसा, कित्याक तूं बी मनीसूच. सो कितें आसता पुलिसांचे इम्पॉर्टंट तेंची फॅमिली जेन्ना तांकां स्ट्रेस दिता हे सगळे चालू करता. सो तेंचे फॅमिलीन बी अशें आसपाक जाय की पुलिसाक तो स्ट्रेस मेळपाक जायना. तो कोणूय जावं, धाकटो हवालदार पीसी जावं किंवा तो कॉन्स्टेबल जावं किंवा तो व्हडलो जावं, कोणूय जावं, तांकां जेन्ना घरान स्ट्रेस मेळटा ते भायर येवन तेच करता. जेन्ना तूं तेच करता जाल्यार तूं दुसऱ्यांक कितें सांबाळटलो? सो मेन होम मिनिस्टरान आनी डीजी जो आसा तेंच्यांनी जे कोण स्मोकिंग, ड्रिंक आनी असले कितें करता तेंचे ब्लडान जेन्ना येता, थोडे कितें करता एक म्हयनो कांय घेयना टेस्ट आसा म्हणून, सारके क्लीन रावता, सगळे फटयता, भायर वचपाक बी तेच करता, सगळे फटयता. सो तेंचे कशें हे टेस्ट करप हे गव्हर्मेंटान डिसायड करपाक जाय, कित्याक जे मेरेन तो स्टॉप जायना कोणूच सुदरचो ना. तुवें म्हणलें की पुलिसांक खंय तरी दबाव आसता म्हणून,
जाल्यार हितूर होम मिनिस्टरी डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन आसा. तेणी दिसता तुमकां की पुलिसांक फ्री हँड दिवचे कितें सगळें डिडक्शन हे करपा खातीर, डिटेक्ट करपा खातीर, खंय कितें जाता की खंय कितें जायना तें. पुलिसांक फ्री हँडूच आसा. पुलीस खंय कोणाक विचारता? पुलीस खंय कोणाक विचारता? पुलीस फ्री हँडूच आसा. फक्त जेन्ना धरता तेन्ना तांकां फोन येता. फोन आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताक म्हणजे सांगूंकच शकना, तेजेच मनीस मागीर सोडयता. कळ्ळें? सो कितें आसता, विदाउट पॉलिटिकल कोणूच बेश्टो इतले इजिली कांय करूंक शकचो ना. तो पुलीस डिपार्टमेंट जावं किंवा तो कॉमन मनीस जावं, विदाउट पॉलिटिशियन हे सगळें कांय जावंकूच शकना. हांव म्हणिना की पुलीस एकट्याक लागून हांव सगळ्यांक वायट म्हणूंक शकना, पूण हे आमकां गरजेचें आसा. आमचो समाज तर क्रायम फ्री जावपाक जाय जाल्यार हेंका पयलीं आपणाक सुदारचें पडटलें. हेंची जी लायन आसा, आमी थोडे सादारण अशे सादेशे भुरगे एक टायम जो चुकता, पार्टी केलो, खंय ड्रिंक घेतलो, तेका काडून आमी भितर उडयता. तेंकां तो पुलिसांचो मागीर भंय वयता भुरग्यांक. सो पुलिसांक भुरग्यांचो भंय न दाखयता तेंकां तेंचे स्वताचो आरसो तेंकां भुरग्यांक दाखोवन दिवपाक जाय. पूण भुरग्यांचें कशें जालां, जेन्ना घरानूच आवय बापूय फ्री हँड सोडलेले आसा जाल्यार तो पुलिसांक कित्याक भितलो? हे म्हाजो चेडो पडलो भितर, चला आमी हांगासून थंयसून बेली करून तेंकां काडटा. सो भुरग्यांक भंय आसपाक जाय, म्हाजे आवय बापूय म्हाका 6 म्हयने वर्सभर तरी काडपाची ना. हे जेन्ना जातले तेन्ना भुरगीं सुदारतली. पुलीस जेन्ना आपले हितून सारके रावतले तेन्ना समाजूय सुदारतलो. म्हणल्यार क्रायम कमी जातलो. ड्रग्स म्हणनाका, प्रॉस्टिट्यूशन म्हणनाका, बारीक बारीक क्रायम आसा, दादागिरी आसा. सो आनी पुलिसांचें कितें जाता, चड करून पुलिसूय मनीस कशें, म्हणल्यार तेंकांय भुरगीं आसा, सो ती खंय तरी इमोशनल आसता. तेंकां पयलीं इमोशनल पळय आसा हे काडून उडोवपाची गरज आसा. तो किंवा वळखीचो जावं. आनीक लोकांनी कितें पळयलां, पुलिसांक जर जेन्ना पॉलिटिशियनाच्या भुरग्यांक किंवा पॉलिटिशियन जेन्ना रॉंग करता, तो आयज पासून भितर पडोंक ना गोंयांत. जेन्ना ते जातले तेन्ना सगळे सुदारतले. दुसऱ्या विशयाचेर वळया आमी की आमी पळयता की इलिगल बांदकाम चालू जाल्लें खूब वर्सां पयलीं, आनी एन्क्रोचमेंट करून ती घरां बांदली 60 वर्सां 70 वर्सां हायवेचेर. तेन्ना एक सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आयली की एक कितें इलिगल स्ट्रक्चर डेमोलिशन करचें म्हणून. तेजेर कितें पळयता? आनी तितून इनवॉल्वमेंट गोंयकार सुद्दां आसा. तूं गोंयकार ना म्हणून ना, गोंयकार आसा. तेंचें कितें? डेमोलिशन आमचे नॉर्थाक चड जालां. आमच्या नॉर्थ सायडीक डेमोलिशन खूब जाल्लें आसा. गोंयकारांची बी जाल्या, भायल्या लोकांची बी जाल्या. पूण हांवें स्वता पयला CRZ, सावथाक CRZ खूब आसा. सो तेका लागून CRZाचेर हॉटेलां बांदलेलीं आसा. खुबशे बिझनस करता. भायलो लोक केन्ना येता गोंयांत? जेन्ना गोंयकारूच तेका आपलो हात दिता. सो जेन्ना गोंयकार हात दिता तेन्ना हे सगळे भायले येता. सो ही सगळी एक बिल्डर लॉबी जाल्ली आसा. प्लस हांगा पयशे, लालच आसा. कोण कोणाचे आमी गोंयकारपण म्हणटा, सगळी आमी गोंयकार म्हणटा. मातशे गोंयकारांक कितें म्हणलें जाल्यार फटाफटा नाका जाल्ले कमेंट, तुजेर कितें मिमीस चालू जाता. पूण सत्य उलोवपाक हांगा कोणाकूच येना. कित्याक हांगा सगळेच इल्लिगल आसा. हांगा कोणूच दुदान धुल्लो ना. सो इल्लिगल घरां मेन म्हणटा ती जी एग्रीकल्चर जाग्याचेर जी घरां बांदल्या ही पयलीं मोडून उडोवपाक जाय. गोंयकार जावं किंवा तो भायलो जावं, हेजी मोडून उडोवपाक जाय. हेंकां सपोर्ट करपी डेप्युटी कलेक्टर्स, मामलेदारान आनी हे बारीक बारीक थोडेशे आसा, हे तांकां सपोर्ट करतात. हेंची फायली भितर घेवपाक, तांकां मातसो टायम दिवपाक, स्टे घेयात. म्हणल्यार जो मनीस तेंचेर कंप्लेन दिवून घालता जाल्यार ते मातशे थंड पडपाक. पूण हांगासर थंड पडपाक जायना. तो कोण आसा, आतां आमच्या CMान कितें करपाक जाय, CM जर खरो आसा करप्शनाच्या अगेन्स्ट, आनी CM जर खऱ्यांनीच BJP सरकार जर खऱ्यांनीच सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर, हायकोर्टाची ऑर्डर जी आसा जर तो खऱ्यांनीच फॉलोअप करता आनी तेच फॉलोअप करून जर तेणें खऱ्यांनीच नॉर्थाची आमची सगळी घरां मोडल्या जाल्यार हांगा खुबशीं घरां असली आसा की इल्लिगल आसा आनी पॉलिटिकल कार्यकर्त्यांची आसा. हेंचेर दुसरो कायदो आनी ओपोजिशन किंवा कॉमन मनीस आहा तेंचेर दुसरो कायदो. म्हणल्यार तेंकां एक भंय घातला, तुमी म्हाका वोट घालना जाल्यार तुमचें मोडून उडयतलो. आतां समज कोण पॉलिटिशियन आसा तेजे अगेन्स्ट कोणे कार्यकर्त्यान काम केला दुसऱ्या पार्टी वांगडा भोवन किंवा इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट वांगडा भोवन, तेजी घरां मोडून उडयल्ली आसा. सो हांगासर आयज काल सगळे कितें म्हणटा की आमचे मोडचे ना, कित्याक ते ऑलरेडी चमचे जाल्ले आसा.
बीजेपीचे एक्स जे आसा तेंचे चमचे जाल्ले आसा आनी ते तांकां घेवन भोंवतात, सगळ्या ऑफिसांनी भोंवतात. सो हांगा लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा पळय न्हू, कोर्टाक जेन्ना हे कंटेम ऑफ कोर्ट करतात, कोण पॉलिटिशियन स्वता कंटेम ऑफ कोर्ट करतात, डेप्युटी कलेक्टर स्वता कंटेम ऑफ कोर्ट करतात, असल्यांक सपोर्ट करून. कळ्ळें. दुसरी आसा इल्लीगल घरां. आतां कोणाक इल्लीगल घरां बांदता, घरां समज कोण जागो घेता जाल्यार ताका रस्ते ना भितर वचपाक, तरी हेंच्यांनी घरां बांदून दवरल्या. ते गाडी वचोंक शकना, चलोन देखून मनीस सारको पावूंक शकना, तांकां देखून तेंची देखून घरां इल्लीगल अजून बांदलेलीच आसा. खंय मोडल्या? म्हाजे कडेन 250-300 फायली आसा. खंय मोडल्या कोणे? बरोबर. जर हो डॉक्टर प्रमोद सावंत जो सरकार आसा खऱ्यांनीच कोर्टाक इतलो फॉलोअप करता, इतलो भिता कायद्याक आनी करप्शन करपाक, जाल्यार पंचायतींतले मेंबर्स, सरपंच यांची घरां अजून कित्याक मोडूंक ना? विषय काढलेलो तो. हय, यांची घरां कित्याक मोडूंक ना? कितें दिसता? पॉलिटिशियनाचे इल्लीगल कांयच ना, कांयच ना इल्लीगल. कोमलीदाद जागे यांचे कशे लिगलायज जाता? एग्रीकल्चर जागे यांचे कशे लिगलायज जाता? आयज तेंचेर आमी सगळे कडेन घातलेले आसा. जे कोणे तांकां परमिशनां दिल्या तेंचेर देखून आमी इन्क्वायरी बसोवपाक आसा. कित्याक जेन्ना तुमी कॉमन मनशांक ते कायदे कायदे म्हणून तुमी तेंची घरां मोडटा, तेंची भुरगीं बायलां तुमी तेंकां रस्त्यार उडयता, तेंकां तुमी मातसो चान्स देखून दिना, तेन्ना तुमकां आवय पंचायती येता धडा धडा जेसीपी लावन मोडून उडयता. आतां तुमी 20 पॉयंट घराचेच पळया, वयर मातशे बांदले, जागो पावना, फॅमिली वाडटा जाल्यार कोण वयर बांदता, तेजी घरां मोडून उडयला. कित्याक? तुवें नड्याच्याच घरान रावपाचें, तूं वयर कित्याक सरता? आमी वयर सरतले. सरपंच आनी पंचायत मेंबरां कडेन इतलो पयसो खंयचो येता? पयलीं तुमी सादे रावन इलेक्शन जिखून येता, वर्सा 2 वर्सां भितर तुमचे बंगले, गाडयो, इनोवा म्हणनाका, फॉर्च्युनर म्हणनाका, खंयचे येता? कशे येता? हेंचेर कित्याक कांय इन्क्वायरी जायना? जेन्ना पंचायत सारकी ना, म्युनिसिपालिटी सारकी ना, जाल्यार आमी ह्या कॉमन मनशांचेर कित्याक प्रेशर घालता? आनी कित्याक करप्शन जावचें ना? कित्याक जेन्ना पंचायतूच सारकी ना म्हणून तर हें जाता. बरोबर. जर खऱ्यांनीच आमचो गव्हर्नमेंट खऱ्यांनीच करप्शन नाका म्हणटा जाल्यार पयलीं तुमचे स्वताचे जे पंच मेंबर्स आसा, तुमचे कार्यकर्ते, तेंचेर पयलीं इन्फॉर्मेशन काडा मरे, तेंचे पयलीं मोडान दाखया. तेन्ना लोक म्हणटलो हा बाबा तेंची मोडटा, आमकांय भंय आसा आनी आपूण लिगलायज जातलो. तुमकां जाय तेन्ना लिगल करतले, तुमकां जाय तेन्ना इल्लीगल कायदे काडटले. आतां प्रमोद सावंतान असेंब्लीन कितें म्हणलां? उमके 70 कितें 71चे लिगलायज करतलो. ओके आसा. 71 देखून घाटी खूब येवन रावल्ले आसा. तेका कितें म्हणटलो? तेका कितें म्हणटलो? गोंयकार हांगा तेंच्या फुड्यान गोंयकार दिसना. कळ्ळें? सो हांगा प्रश्न गोंयकार आनी घाटियाचो येयना, हांगा प्रश्न येता कायद्याचो. कायदो फक्त कितें आमच्याच लोकांक, साद्या लोकांकूच लागता, तुमकां लागना, पंचांक लागना, किंवा आतां पुलीस सांगता तुका, नांव घेयना. इतल्यो जमिनी घेतल्या, खंयचे जमिनी? काय कोणाची जमीन आपल्या नांवार करून तेका प्रमोशन दीत गेला काय? म्हणल्यार थोडे आसता पॉलिटिशियन, ते तेंचे कामाक लायला म्हणून, तेंकां प्रमोशन दिला म्हणून तेंचे सगळे करप्टेड जमिनी आसा ते तुज्या नांवार घेवन तुका फसयता. सो पुलिसांचेर देखून इतल्यो जमिनी आसा तेंच्यो, सावथाक गेले जाल्यार इतल्यो तेंच्यो जमिनी आसा, हे इतले करोडांची जमीन तेंचे कडेन खंयचे येता? एक जालें. जेन्ना स्वता ऑफिसर्स करप्ट करता, जो कायदो बरोवपी, दुसऱ्याक न्याय दिवपी तो स्वता मनीस इल्लीगल घरां बांदता, जाल्यार तो मनीस डेमोलिशन करपाची जेन्ना ऑर्डर पास करता, तो स्वता कसो इल्लीगल रावना? तेंचे जे लोक असता, म्हणजे आमचे आता तुमचे रिपोर्टरांचे कशे ह्या कम्युनिटी आसा तसे तेंचे बी असता. सो तेंचे भितरूच जेन्ना सारकें ना जाल्यार आमी डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन कितें म्हूण अपेक्षा करपाचे? अपेक्षा जेन्नाच दवरूंक शकता जेन्ना तो स्वता आपल्या मनशांचेर एक्शन घेतलो. गर्दी येयलो, अरे हाडाक जेन्ना कुत्र्यांक जेन्ना हाड दिसता, उपाशी लोकांक जेन्ना हाड दिसता तेन्ना गर्दी येतलीच. ते उपाशी लोक, तेंचे आयकून तुम्ही स्टेटमेंटां काडटा डायरेक्ट. तुमच्या स्टेटमेंटाचेर एक्शनां कशी जाता? कित्याक जाता? खंयचो कायदो आसा की एक सीएमान किंवा एक कोणे मंत्रीन उलयलो की तेजेर एक्शन जावपाक जाय? कोर्टानूच ऑर्डर हाडा की आपणेन अशें म्हणलां एक्शन जावपाचें म्हणून. हाडा ऑर्डर.
आमकां कॉमन मनशांकूच कित्याक ती एक्शनां लागता? तुमकां लागना? तुमकां लागना? तुम्ही 10 वर्सां असता किंवा 15 वर्सां असता, पण तुम्ही जे कायदे काडटा लोकांक सगळ्यांक त्रासान घालून वयता. कायदे काडटा जाल्यार सारखे काडा, जे सगळ्यांक समान कायदो आसपाक जाय. पयली स्टार्ट तुमचे पंचायत तुमच्या पॉलिटिशियना कडेसून स्टार्ट करा. एक मंत्री सादोसो बेकरी असता तेजी, खाव तो मातयेची हांडी करता. एक मंत्री एक एक्झाम्पल दिता. समज तो एक सादोसो मनीस आसलेलो, पंचायतीक बसलो किंवा म्युनिसिपालिटीक बसलो, मागीर डायरेक्ट MLA जालो. मदींच तेजे कडेन 600-700 कोटीचो इन्कम जाता. मदींच तेजो व्हडले व्हडले हॉटेलां जाता. कशी जाता? कशी तेजेर इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. कशी जाता? कशी स्टार्टिंगसून एंड मेरेन इन्क्वायरी करा. पार्टीक फंड येयलो की जालो MLA क्लीन. कोणे रेप केला, भलत्याच मंत्र्यांचे रेप केस घालून तुम्ही ताका फसयता, तेजी नांवां घाण करता. कित्याक? तुमकां तो आमदार तुमच्या पार्टीन रावपाक जाय, तुमकां फंडिंग करपाक जाय म्हणून. हे रॉंग आसा. जेन्ना तुम्ही खुद स्वता करप्शनाक सपोर्ट करून तुमचे मंत्री करून घेता, तेन्ना तुम्ही दुसऱ्यांक कायदे करूंक शकना. तुम्ही स्वता पयलीं क्लीन जाया, मागीर दुसऱ्यांचेर तुम्ही मोडपाक वचा. घरा मोडूंक जाय. इल्लीगल हा तेंची मोडा, ना म्हणिना, मोडा. पूण जे तुमकां जाय तशे कायदे, आतां सुप्रीम कोर्ट हायकोर्ट बोबाड मार जाता. इल्लीगल बांदकामां मोडूंक जाय, तुमकां 6 दीस दिला, 8 दीस दिला, तो वाडयला. 6 दीस 8 दीस वाडयता. पूण जेन्ना सुप्रीम कोर्ट कसले, हायकोर्टा असले, जेन्ना कोर्टान जेन्ना तुमकां परतून परतून वाडोवन दिवची पडटा, हेजेरूच कळटा की तुम्ही कितले करप्टेड आसा ते. सो सेकंड थर्ड मुद्दो आसा तो आमी कोमनीदाची घरां मोडपाची ऑर्डर येयल्या आनी तितून सुद्दां हे आसा, तितून भायले लोक आसात, पण तितून गोंयकार सुद्दां आसा. तांकां रिहॅबिट कसो करतलो? तांकां सेटलमेंट कसो करतलो? ते 60-60 वर्सां तेंच्यांनी घरां बांदून रावलात आनी आपले मेहनतीचे पयशे, गोंयकार आमचे आपले बारीक लोक, ते मेहनतीचे पयशे घेवन ते आपले बांदतात. तेंचेर कशें सेटलमेंट, तांकां सेटलमेंट कसो करतलो? उठ्ठा सुट्टा स्ट्रेट ऑर्डर पास करता की मोडपाक जाय. कित्याक लागून ते भिवयता? इलेक्शन लागीं येयला, वोट घाला म्हाका. इलेक्शन लागीं येयला, वोट घाला म्हाका, नाल्यार तुमची घरां वयतली, तुमची भुरगीं बाळां सगळीं रस्त्यार पडटलीं. तूं जर करप्टेड आसा जाल्यार तूं म्हाका सपोर्ट कर, हांव तुका क्लीन मनीस करून काडटा. तूं जर करप्टेड आसा जाल्यार तूं आमी सांगता तशें आयक, नाल्यार आमच्या एक्स MLA जावं कोण आसा तांकां तुमी पावयात. हांगा मरे ओपोजिशनांनी प्रेझेंट जे कोण आसा पळय, आमी कोणाकूच कित्याक हांगासर अशें दिसता कितें जे कोण येवन उडकी मारून येयल्या पळय ते चड करप्ट करता. कित्याक तांकां आतां पयशे मोडल्या पळय ते सादोवपाक जाय, कळ्ळें? सो कशें आसा, कोमलीदाद जागे आमचे विलेजस जे गांवकार आसा, गांवकार एक्झाम्पल तुमकां फातर्पेचे दिता. फातर्प्या, कुंकळे, थंयसर खुबशे गांवचे लोक आसा जे थंयसरले स्थानीक सारके, कळ्ळें न्हू? त्या लोकांक आतां फाटीं नोटीस काडल्या घरां मोडपाची. तुमकां आमी फुडें दिता, तुमी हांगासरली वसा, तुमचे मोडपाक आहा, तुमचे इल्लीगल आसा. आमकां खबर ना, पंचायत हितून कांय करना, पूण भलतेच मनीस नोटिसा काडूंक लायता. आनी तितून एक ती आसा ती सितल म्हणून पंच मेंबर आसली, पयलीं सरपंच आसली, आतां पंच मेंबर आसा. तिजी स्वताचे इल्लीगल 2-3 बंगले घरां आसा. आनी थंय आनी एकटो आसा मनोज म्हणून, तेणे कोमलीदाद जागे मनोज सावंत देसाई दिसता तो, आनी एक आसा सोनल देसाई म्हणून. हेंच्यांनी इतलो लाख स्क्वेअर मिटर कोमलीदाद, हितून सोनल देसाई एग्रीकल्चरान येता, तो बाबू वांगडा चडसो आसता. तेजे आख्खो बंगलो आसा, एग्रीकल्चर लँड हाल्ली बांदला, जमीन देखून तेजे नांवार ना. एक जाले पळय, आनी कोणाचे आसलेले मोडून उडयल्ले. हेजे कित्याक दवरला सांगता तुका. आतां तूं कोमलीदादाची विचारता म्हाका. कोमलीदाद तूं मातसो कितल्यान गेलो न्हू बेतला वयर, की थंय मरे कोमलीदाद सगळे दोंगर पडे. थंय तुका गरीब कमी 5-5 करोडाचो बंगलो बांदलेलो आसा. 1-1 लाख स्क्वेअर मिटर जागे घेतलेले आसा कोमलीदाद. कोणाचे हेजेर घेतात ते? बेश्टीच घेता. पंचांचो सपोर्ट ना, आमदाराचो सपोर्ट ना, बेश्टोच घेता. तुका एक्झाम्पल दिले पॉलिटिशियन खंय तरी इन्वॉल्वमेंट आसा भितर. कित्याक जाता, तो थंय आसा पळय एक्स, तो CMांक वांगडा बसता उठता, वोटिंगाक लागून कितें करता खबर ना. जर खऱ्यांनी तेजे वोटाक व्हॅल्यू आसलेले जाल्यार आमची जी MP आसा BJPची डेंपे, ती कशी पडली कशी?
पडली कशी? अरे बाबा हांव इतलेंच सांगता, कोंबलीदाद जागे हे आमचे स्वता स्थानीय लोक आसा पळय तांकांच दिवपाक जाय. गांवचे लोक खूब पयलींसून रावल्ले आसा स्वता, तांकां आपणाक गोंयकार म्हणपाची गरज ना, ते स्वता गोंयकार. फातर्प्या देवळा कडेन कितलेच लोक रावता थंयसर. तेच्या सायडीक आतां हे आमचे टेम्पल आसा, हे आमचे टेम्पल आसा. टेम्पलाच्या सायडीक हांगा खूब गांवची घरां आसा. त्या गांवच्या लोकांक कोणाकूच नोटीस दिवपाची गरज ना, कित्याक ते थंयसरले स्थानीय लोक, तांकां कोणेनूच नोटीस दिवपाक जायना. ते थंयसरले स्वता थंयसरले लोक, तेंच्यांनी इतली वर्सां काडल्या थंयसर, तांकां नोटीसी वयता म्हणल्यार म्हाका शॉक दिसले. ह्या मनशांक लागून हांव भितर पडले. कित्याक लागून? गांवच्या लोकांक लागून उबे रावले. स्टार्ट एकट्या कडेसून केले, पूण आयज पासून म्हाजी नदर थंय आसा. कित्याक इतली घाणयाडी पॉलिटिक्स चल्लेली आसा, ते हांव फुडें एक्सपोज करता. सद्याक इतलो एक्झाम्पल दिला तुका हांवें, कळ्ळें? कितें आसा, कोंबलीदाद जागे हे आमचे स्थानीय लोक जे आसा गांवकार, तांकां दिवपाक जाय. भायल्या लोकांक तूं 60 वर्सां दिवून जावं, तुजी आजी पणजी गोंयची ना, तुका दिवपाक जायना. तुजी आजी पणजी 60 वर्सांसून हांगा 60 वर्सां पयलींसून दिकून ना. कोंबलीदाद जागे जर ग्रँडमदर ग्रँडफादराचो जे सर्टिफिकेट आसा ते गोंयची ना, तूं गोंयकार, तूं लोकल सारको म्हणून सांगूंक शकना. आनी कोंबलीदाद जागो हो आमचो गोंयकारांचो, हक्क गोंयकारांचो. तूं 40 वर्सां रावलो हांगा, जल्मान येयलो, तुजो बापूय जल्मान येयलो, तूं जालो. मागीर हांव वयता अमेरिका जल्मान येता, भुरगीं जल्मान काडटा, ते अमेरिकन म्हाका दितले? ते तूं राव म्हणटले, तुका कर बिझनस, पयसो आसा करोडांचो राव. शेवटचा प्रश्न विचारता, हे जे करप्शन, हे ड्रग्स, हे जमणी खातात लोक, यांचे नियंत्रण कशें धरपाचें? जमनींचे नियंत्रण पंचायतीक ह्यो कितें म्हणटा ते पंचायतीच्या हातीचे ह्यो कायदे काडून घेवपाचे. डेप्युटी कलेक्टरांच्या हातींसून हे कायदे काडून घेवपाचे. हांकां दिवपाक जायना. कित्याक हांगासरले लोकलूच हांगा डेप्युटी सरपंच, सॉरी डेप्युटी कलेक्टर आसा किंवा कलेक्टर आसा, लोकल आसा. जेन्ना कलेक्टर भायले हाडटले, कलेक्टरूच भायले हाडटले, तेन्ना हे करप्शन बंद जातले. लँड ग्रॅबिंग तेन्ना बंद जातले. आतां कितें जाला, हे थंय मुगो कलेक्टर आसा, म्हाजो वळखीचोच गो, थंय मुगो मामलेदार आसा, आमचे सयरे गो, आमच्या चेडवाक लायला मुगो ते दिसा आमच्या मंत्र्यान, तो कलेक्टर जाला, ते कलेक्टर जाला, ते मामलेदारान आसा. ही थंय भितर बसून असली कामां करता. सो जेन्ना हांगा सोयरीगतीच बंद जातले गव्हर्मेंट हितून ऑफिसांनी मेन आसा पळय ते, तेन्ना जावन लँड ग्रॅबिंग बंद जातले. हांव म्हणिना हांगा भायल्या लोकांक हाडून जॉबा दी, पूण केन्ना केन्ना भायले जेन्ना दुसऱ्या स्टेटीन येता तेन्ना खुबशे क्रायम बंदूय जाता. पूण कितें आसा, तांकां देखून पॉलिटिशियन दाबून दवरता. कळ्ळें न्हू? सो हांगासर पुलीस, कलेक्टर जावं मामलेदार जावं पंचायत जावं कोणूय जावं, हे सगळे पॉलिटिशियनाच्याच हितून दाबून दवरलेले आसा. सो आमी हांकां ब्लेम करचे पयलीं हांकां पयलीं ब्लेम करपाक जाय. कळ्ळें न्हू? खुबशे करप्शन जाता आनी आमकां एक्चुली आमी उलयले म्हणटकच मागीर आमचेर केसी घालता. हांव स्वता लोकां खातीर वावुरता, म्हाका स्वता खबर ना हांव केन्ना कितें जातलें तें. कळ्ळें न्हू? पूण कितें आसा, आमचे भितर एक फूट आसा लोकां खातीर उलोवपाची, पूण आमच्या लोकांक तें कळना. लोक कोण भडकयलो भडकता, भडकून घेवन फायदो ना. स्वता कंप्लिटली आयका कितें म्हणटा, कित्याक लागून म्हणटा. हांव तुमच्या खातीरूच झगडटा, म्हाज्या खातीर झगडना. म्हाका कसलीच आशा ना, बंगले, गाडी, हे ते म्हाका कसली आशा ना. मनीस मरतकूच 4 खांदेच जाय पडटा किंवा येदो असो जागो जाय पडटा. म्हाका जर खऱ्यांनीच इतली व्हडली व्हडली आशा आसलेली जाल्यार हांव कितलेशेच करूंक शकपाचें ना, केन्ना करूंक ना. म्हाका सदांच सोशल वर्कान खुशी मेळिल्ली आसा, पूण ते देखून खंय तरी आयज हांव डगमगपाक लागला. खऱ्यांनीच सोशल वर्क आमच्या गोंयांत गरज आसा काय? कित्याक लोक खूब आमकां यूज करता. कळ्ळें न्हू? लोक खूब यूज करता, असले यूज करता की कोण खरो कोण फोटींग हे बी कळना. तुज्या फुड्यान चप्पल घालिनासतना येतलो, फाटल्यान पळयता जाल्यार तो बरो पाटयो करता. कळ्ळें? सो असले खूब जाता. हांव फक्त एकूच रिक्वेस्ट करता आमच्या गोंयच्या सीएमाक. रिक्वेस्ट एक्चुअली करूंक जायना, तुका सांगूनय फायदो आहा जाल्यार खबर ना, पूण हांव सांगता एज अ कॉमन मनीस हांव सांगता. एकूच रिक्वेस्ट आसा, जितल्यो देवळां कडल्यो जे लोक रावता, लोकल स्थानीक गांवकार जे रावता,
तांकां नोटिसी दिवपाचे बंद करा म्हणून मातशें त्या पंचायतीक आनी कोण आसा पळय तुमचे तांकां सांगा. तुमकां जर खंय बी बिझनस करपाचो आसा तुमी आनी खंयी करा, गांवकारांक सतया नाकात. ती जागा तेंची जन्माची, त्या जागान जाणट्यांनी आपले सुख दूख पडयला. तांकां थंयसून काडी नाकात किंवा तांकां मोडपाच्यो धमकी दिया नाकात. तांकां थंयसून थंय गेली की ती सुखी रावची ना. तेंची जी हाय आसा ती घेय नाकात. कित्याक हितून देव देखून खोशी जावचो ना. कित्याक आमी जेन्ना एक झाडाक जर घरांतले भायर सरतना पळयता की आमकां एक बरें सुकून मेळटा की हावय थंय आमचें झाड अजून आसा सारकें. आमी एक सदां एक जाणटो मनीस आमच्या गेटी कडेन सेक्युरिटीज जर तो एक दीस ना जालो जाल्यार आमकां हुस्को जाता, खंय गेलो काय हो, कळ्ळें. सो ही थंयसरले स्थानीय लोक देव देखून म्हणटली अरे खंय गेले, तिका देखून एक दुख्ख जातलें, तिका देखून टेन्शन जातलें. सो हांव म्हणटा तुमी त्या गांवच्या लोकांक दुखयना, तुमी खंय तरी देवांक दुखयता कशें दिसता. सो हे सगळे करचे न्हू आनी हे सगळे बंद करचे. जे झगड्यो आयज धर्मा विरुद्ध आनी कितें फेक केसी घालप आनी कितें रेप केसी फेक घालप हेंचेर पयलीं इन्व्हेस्टिगेशन करा, मागीर कितें तें करा. कित्याक हांगासर खूब लोक दुखावला तुमच्या गव्हर्मेंटाच्या अंडर. हेका लागून म्हणटा तुमी दुखोवन लोकांची हाय घेया नाकात आनी कोणाकूच असो फॅसिलिटी करी नाकात. फावर हो म्हाजो मनीस, तो म्हाजो कार्यकर्ताचो मनीस ना. कायदो सुप्रीम कोर्टाचो आसा तेजेर सारको फॉलोअप करचो म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता. तो किंवा पंच जावं किंवा तुजो आमदार जावं. थँक्यू. देव बरें करूं तुका. आनी तुवें बरें कितें उलयलें लोकां खातीर जाल्यार पळयत रावा गोवा न्यूज एजन्सी. थँक्यू व्हेरी मच.